सोम्या तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयला मागो तुझे समोर भेटोंक तुका बलिदान जमल्या एका मौनात तुका तानेल्या तुका भुकेल्या पोस तुझ्या रक्ता पासा बहु सुंदर सोम्या तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयला मागो तुझे समोर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे असो. शेवट आसून जियेल्यार जिवीत सोबीत आनी अर्थबरीत म्हूण जिजूच्या जिवितांत आमी शिकता. देवाची राजवटकी जिजूच्या मिसां वचो शेवट देवा बापाच्या मोगान भरून ह्या शेवटा पासत आपणाक समर्पिल्ले जिजूचे जिवीत होच शेवट दवरून कार्याळजीनी जियेल्यार आमचे जिवीत सोबीत आनी अर्थबरीत जातलें आनी कश्टान वारा मदें संतोष आनी समाधान जियोंक आमी सकतेल्या. सोम्याच्या जिवनांत वांटो घेत आसतना देवाचे राजवटेक फावो तसल्या पावलांनी जियोंक जाय अशें प्रेरण आमी जोडया. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकता सुमी जेजू क्रिस्त वरे विंगड मागोंक गेल्ल्या वेळार ताचे शिश्य येवन म्हणटात, सुम्या तुका सक्कड सोदून आसात. सुम्या जेजूक सोदून दुसरे दुसरे रितीची मनशां व्यक्ती आयिल्लीं. तांच्या पैकी 2 तरांच्या मनशांक सुम्या जेजून तसो अदीक आनी सडीत मोग दिलो. एक पातक्यांक आनी एक पिडेस्तांक. देवीक कळत मंदिराक आज आमी सोम्याक सोदून ताका लालेवन ताका आशेवन आयल्या. पातकी जावन पिडेस्त जावन सोम्याचे भोगसणें आमकां ह्या मिसा वेळार लाबोवन दी. सोम्याचो स्पर्श आमकां लाबोवन दी म्हणून मागया. आमच्या पातकां उगडासाक हाडया आनी सांगाता म्हणया. हांव पातके सरपुद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत म्हज्या सदां संख्वार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिबिताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, ख्रिस्ता काकूट कर, ख्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. महिमा देवा ओम सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वस्पोरा देवा
किंचाराया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाची शिळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर आपलो जीव दिलो ह्या मोगाचे वाटेन कुशेन चलोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता आमच्या सुमिया तुजे पुतार जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. जोबाच्या पुस्तकांतलें वचप. जोब अशें उलोवंक लागलो ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक भरादिक वजें न्हय ताचे दीस मजुरेच्या वावरड्याच्या दिसा परी न्हय जशें गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडे मजुरेचें निरीक्षण करता तशें निर्फळ म्हयने म्हाका फोव जाले खंयची दुखीच्यो राती म्हजो वांटो जालो हांतुरणार आड पडटना हांव म्हणटा हांव केन्ना उठतलों पूण रात लंबत वेता दीस उदेसर हांव तळमळटां विणप्याचे सुता गाडये प्रास म्हजे दीस वेगीन धांवतात बरोशा विणे ते संपून वतात म्हजें जिवीत फकत एक स्वास म्हणून उडास दर म्हजे दोळे परतून केन्नाच सूख देखचे नात. देवाचें उतार हें. पापसालीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा पापसालीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा सर्वेस्परा वकना सर्वेस्पराची स्तुती करचे कितले बरे आमच्या देवाची कीर्त गावचे कितले योग आनी दादोसकायेचे जेरुसलेमाचे शहर सर्वेस्परस नव्यान बांदता इस्रायेलाच्या सिमटलेल्या तोच परतून एकठांय करता पापसालीं काळजां नव्यान बरीं करतेल्या देवाक नावाडा
तांची गाय बांदून ती अखंड करता नेकित्रांचो संको ताणेस्ता रायला हरेकल्याक तो नावान हापयता पापसाली काळसानो बरी करतेल्या देवाक नावाडा वर्तो हानी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पर ताचे सनवायेक मीत मेरना कालत्या देव सुबारता कोट्यांक तो धरणीक आपटीता पापसाली काळसानो बरी करतेल्या देवाक नावाडा पापसाली काळसानो बरी करतेल्या देवाक नावाडा. सांपवलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करतां वय, पूण हे विशयेंत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वग नासतना म्हजे अधीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरीकय आसा. सुवार्तेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुर्तो उपयोग करिनासता ती फुंक्याकच हांव परगट करतां. हें भागस म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवचे खातीर हांव सक्टांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कत्यांक जोडून घेवचे खातीर अस्कत्यां मदें हांव अस्कत जालों. कशेंपणी करन थोड्यांक बाचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालों. हें सगळें सुवार्ते पासून हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तांतूं वांटो मेळ जाय म्हूण म्हजो एक भरवसो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले, आमची पिडा शिडा ताणे ववयली. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू सिनागोगांतलो बायसन वेतस सिमोनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुवांव तांचे संगता आसले. सिमोनची सासूमाय तापान न्हिदली. जेजू थंय पावतच
तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सर्शीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस समेस्त पिडेस्तांक आनी देंवसार लागल्ल्यांक लोकांक जेजू सरशी हाडली. सगळें शहरच त्या घराच्या दारवाट्या लागीं जमो जाल्लें. तरावळ पिडायांनी कश्टातेल्यांक जेजून गूण केली. सबार देंवसार धांवडायले, पूण तो कोण म्हूण ते देंवसार जण आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदीं जेजू उठलो आनी जळनातले एक सुरे सुवातेक वचून थंयसर मागणें करूंक लागलो. हेणें सिमांव आनी ताचे संगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काण ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक. थंय हांवें सुवार्ता परगट करूंक जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो अख्ख्या गलिलेयांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देंवसार धांवडायत आसलो. सौम्याचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक. थंय हांवें सुवार्ता परगट करूंक जाय. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजून सांगिल्लीं उतरां जेजू सर हळ्ळ्यांक आनी शहरांक वचोंक भायर सरलो आनी देवाची सुवार्ता ही बरी खबर परगट करूंक तो मुखार सरलो. जेजूची बरी खबर खंयची? आज तुमी हांगासर आयल्यात, तुमी हांगासर शिकवण आयकल्या, आराधनांत तुमी वांटो घेतला, सोम्याक तुमी अर्गां दिल्यांत. एक ना एक रितीर तुमकां बरी खबर पावल्या. आनी आयच्या वांजेलांत जेजून सांगची बरी खबर खंयची? पयलें वाचप आमी आयकलें जॉबाच्या पुस्तकांतलें. जॉबाचें पुस्तक जेजूच्या की 600 वर्सां आदीं बरयल्लें. हें पुस्तक वो बूक कोणें बरयल्लो म्हणलें आमकां पवित्र पुस्तक कितें सांगना, पूण 600 वर्सां आदीं बरयल्लें म्हणल्या विशयांत आमी आयकता. आनी हें बूक बरयल्लो तें पाठतळ बॅकग्रावंड आमी म्हणटा. इस्रायल लोक बाबिलोनाच्या बंदेण्यात आसलो आनी गुलामपणान जियेतालो. म्हळ्यार बाबिलोनाच्या रायान तांकां गुलाम करून व्हेल्ले आनी त्या गांवांत ते जियेत आसतना दुसऱ्यांची गुलाम ती. तांचें म्हणलें घर ना, तांचो म्हणलो जागो ना, तांचें म्हणलें देवाळ ना आनी एका कुशीन पिडाशिडा. आनी असल्या परिस्थितींत देवाचेर तुजो विश्वास कितलो आसा? तूं देवाचेर कित्याक पातयताय? पिडाशिडा येता आसतना आमकां देवाचो पयलो उडास येता, कित्याक देवान म्हाका अशें केलें, कित्याक देवान म्हाका सोडलें, कित्याक देवान म्हाका सांडलें, कित्याक म्हाका ही गत आयली आज. आनी असल्या परिस्थिती वेळार जॉबाचें पुस्तक हें आमकां निदर्शन. आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या
आमकां ह्या संवसारांत कोणूच ना म्हूण बगुल्ल्या वेळार आमकां देव कशें कुमोग करता. जोब एक भक्तिवंत आनी नितीवंत मनीस. ताचे विशयांतली ग्रेस्तकाय त्या बुकांत आसा. ताका ताचे पतीन 7 जण चेरके भुरगे, तेगी दुवो, ग्रेस्त कुटुंब ताचें, 7,000 बकरे ताचे आस्त बदीक, 3,000 करी वणटे म्हणटा आमी, 500 बैलांची जोतां, 500 गाडवां. म्हळ्यार ग्रेस्त मनीस, ग्रेस्तां पैकी ग्रेस्त मनीस जोब. ताची बायल भुरगीं सदां न्हीद गम्मात मारतालीं, जायतें ताका आसलें, तरी तो भक्तिवंत नितीवंत म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी देव ताच्या पुतांक, देवाच्या पुतांक आपयल्ल्या वेळार सैतानी आयलो आनी देवान विचारलें, कितें करनासाय तूं? सैतान म्हणालो, हांव सगळो संवसार भोंवून आसा. देव म्हणालो, जॉबाक पळयलें, कितलो बरो मनीस तो, नितीवंत, भक्तिवंत. सैतान म्हणालो, हांव जाणा इतली ग्रेस्त काय तुवें दिल्या, ताका कांय उणें ना, आनी तो कित्याक तुजेर शिरापतलो, तो कित्याक तुजेर पुरपुरतलो. आनी देवान म्हळें, जाय तर तूं घे तें, मागीर पळया. सैतान वेता आनी उपरांत आमी पळयता जॉबाक खबर आयली, तुजी 7,000 ते बकरे गेले, त्या शेजारच्यान येवन व्हेले. तुजी करी गेली, त्या तुज्या दुस्मानांनी व्हेली. तुजी गाडवांय गेली, तुजी जोतांय गेली, कांयच ना. आनी त्या कुशींतल्यान आनी खबर आयली, वारें वादळ आयलें, तुजी भुरगीं सगळीं गेलीं, नास जावन गेलीं. आनी ही खबर आयकून जॉबान कितें म्हळें, विन गो हांव ह्या संवसारांत आयिल्लो, विन गो हांव ह्या संवसारांतल्यान वेतलो. देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव हरसिल्लें जावं. थोड्या दिसांनी परत्यान सैतान देवा लागीं गेल्ल्या वेळार देवान विचारलें, पळयलें मग तुवें इतलो भक्तिवंत मनीस, तुवें पुरें कांड व्हेलें जाल्यार, ताचें आस्त बदीक आनी ताचें पुरें कांड व्हेलें जाल्यार तुजेर तो शिरापंक ना. सैतान म्हणलो, कातीक कात, ताच्या कातीक आपड, ताच्या आंगाक आपड, ताका दुखो जेल्लें, आपड, पळय, जायत तुका परमिशन दिता, पूण जीव मात काडनाका. आनी जॉबाच्या आंगाचेर केसोळ्यो उदयल्यो, खोरो सुरू जाली. आनी एक कैली घेवन तो गोबराचेर बसलो, आनी खंय एक गडीत आसा, एक सांगची रीत आसा, तो कावळो येवन ती कैली सयत घेवन गेलो खंय तो कोरपिताना. आनी ह्या वेळार ताची बायल येवन तुका म्हणाली, हांगा कितें बसलाय, शिराप घाल देवाक आनी मोर. पूण जॉबान पात्याक केलें ना. जॉबान म्हळें, एखाद्या वेळार देवातान हांवें सूख म्हाका मेळना जाल्यार आतां दूख हांवें स्विकार करचें न्ही. आनी उपरांत आमी पळयता जॉबाच्या ताजे 3 जण इश्ट ताका मेळोंक आयले. तांकां खबर आयकली जॉब बारीक कश्टांत आसा म्हणून. एकलो एलिफास आनी एकलो बिल्दाद आनी एकलो जोफार. ताणें येवन म्हणलीं उतरां, तुवें पातां केलां सायबा, तुज्या पातका वरवीं तुका ही गत आयल्या, तुवें पातां करनातलें जाल्यार जायनातलें. पूण जॉब म्हणालो, ना, हांव त्या देवा विरोध, ताणें म्हाका रचल्लो, ताणें म्हाका पोसचें, ताणें म्हाका दिल्लें, ताणें म्हाका घेतलां, जाय जाल्लें ताणें म्हजें तावन घेतलां, हांव ताजेर शीण उसारचो ना. आनी निमाणें जॉब देवा लागीं उलयतना देवूत म्हणटा, पळय आकाश, हें कोणें रचलें, तुज्या भोंवती आसलें वो संवसार, हें परिसर, हें कोणें रचलें. इल्लें म्हण चिंतलें, चिंतूंक वेळ आसा तुका? तुजें कुटुंब तुका कोणें दिल्लें? ह्या संवसारांत जल्म दिल्लो कोणें तुका? इतल्या वर्सांची जिणी कोणें तुका दिल्ली? तुका चिंतूंक वेळ आसा? तूं फकत आमच्या कुडीचे वयर कितें घाय जाता आसतना आमी दुखता, आमचें म्हणलें कितें गेलां म्हणटना आमकां दुखता, आनी आमकां म्हणलें कोणूच नांव म्हणल्या वेळार आमकां दुखता. पूण तुजो म्हणलो हांव आसां. आनी उपरांत जॉबाच्या फातयेनी खातीर देव म्हणटा, तुज्या विश्वासपणा खातीर आनी तुवें म्हजेर दवरल्या फातयेनी खातीर तुका दोडत्या नांव दितलो. सगळें ताका 7,000 आसलें, 14,000 ताका बकरे जाले, 3,000 करी आसलीं, 6,000 करी ताका मेळ्ळीं, 5,500 जोतां बैलां जोतां आसलीं ताका 1,000 जालीं, 500 गाडवां आसलीं, 1,000 जावन मेळ्ळीं.
आनी ताच्यो धुवो आनी ताचीं भुरगीं ताका परत्यान पाटी मेळ्ळीं आनी ही काणी जॉबाची. आनी आयच्या पयल्या वचपांत जॉबान म्हणलीं तीं उतरां. जॉब म्हणटा ह्या संवसारान मनशाचें जिवीत आमकां वजें म्हणलें बरें बोगतात आसा. कित्याक तुवें म्हाका रचलय? कित्याक जॉबानी म्हणलीं उतरां आसात. मेल्लो तर हांव म्हज्या जल्मा दिसात जल्मल्ल्या घडये खाल्याक म्हाका हें जिवीत तुवें दिलां. ह्या दादल्या सवे जियोंक, ह्या स्त्रिये सवे जियोंक, ह्या कुटुंबदारा सवे जियोंक, ह्या म्हज्या शेजाऱ्यान जियोंक तुवें म्हाका फावो केलाय, वा ह्या म्हज्या दुस्मना सवे जियोंक म्हाका तुवें फावो केलाय. कित्या खातीर ही जीण म्हाका तुवें दिल्या. पूण आज वडोल पाद्रापान आराधना वेळार भोव अपुर्बायन सांगलें भियेनाका, भियेनाका. तुजी जिणी म्हजे मुखार आसा. तुजी जिणी तुज्या दादल्या मुखार ना. तुजी जिणी तुज्या स्त्रिये मुखार ना. तुजी जिणी तुज्या भुरग्यां मुखार ना. तुजी जिणी म्हजे मुखार आसा. तुका हांवें विंचलां. तूं म्हज्याच सारकें आनी स्वरुपाचें करून तुका हांवें रचलां. तूं म्हजें, तूं म्हजो म्हणटा देव. देखून तुजें पाताक कितें आस? पापा फ्रांसीस म्हणटा जेजू हरये पोटी गूण करतना कित्याक तो पाताक बुक्षिता? मनशाच्या कुडीच्या त्या पिडेच्या की व्हरतें पाताक आमकां कश्ट दिता. पाताक आमचें चड मारेकार कुडीच्या पिडेच्या की. प्रायवंत जाल्ल्या लागीं तुमी गेल्यार, तुमी जायतीं प्रायवंत हांगा आसात, आश्रयाक तुमी गेल्ल्या वेळार, प्रायवंताच्या आश्रयाक तुमी पावल्ल्या वेळार थोड्यांच्या तोंडार एक हांसो तुमी पळयतात. पिडा शिडा आसा, दूख आसा, कश्ट जाता तीं, जाल्यार तोंडार हांसो आसा. खंयचो तो हांसो? तांच्या पातकांत तीं बोगसल्यांत. पूण आनी एकले मनीस गेल्यार निराशी, देदेस्पर, म्हाका कोणूय पळयनात, म्हजें म्हणलें कोणूच नात ह्या संवसारांत, म्हाका तांणी आंगाण आसऱ्यान सोडलां. पळया, दोन तरांचे मनशां आमकां पळोवंक मेळटात. आमी जावयेत फाल्यां देदेस्पराली मनशां जावयेत, वा पिडा शिडा आसल्यार संतोशान जियोवची मनशां येवयेत. हांगासर पापा फ्रांसीस म्हणटा कुडीच्या पिडेचे की आमच्या पाताक चड मारेकार. केदळा पातकान तूं बोक्साने तुका जड लापता, त्या वेळार तुजी पिडाय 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 गूण जाता. मानसीक तरान वळवळल्या रितून गूण जाताय, आत्मीक तरान तूं गूण जाताय, कुडीच्या पिडेनी गूण जाताय. एका वेळा तुजें पाताक बोगसलें जाल्यार खंयचें पाताक? आतां आसचें पाताक खंयचें? सांव पावल दुसऱ्या वचपांत आमकां सांगता हांव एका काळार पातकी आसलो. देव म्हाका दिसनातलो, म्हजें वजें चड जाल्लें म्हाका. हांव व्हडलो शिकपी म्हूण चिंतलें म्हज्या जिवितांत. हांव कितेंय करता म्हूण हांवें चिंतलें म्हज्या जिवितांत. पूण केदाळा तो जिवन जेजू म्हाका भेटलो. हांव सगळोच गळ्ळो, धरणीर हांव पडलो. आनी उपरांत म्हाका मेळिल्ली सुवार्ता ही सुवार्ता जेजून म्हज्या पाताक बोगशिलें. हांव बोगसूंक पावलो. केदाळा ही सुवार्ता म्हाका लाभली. हे पातकाचें बोगसांनी म्हणली सुवार्ता म्हाका लाभली. आज हांव सुवार्ता परगट करना जाल्यार हांव एक निर्भागी. हांव एक निर्भागी. इट इज अ ट्रॅजेडी इफ आय डोंट प्रीच द गॉस्पल. हांव एक निर्भागी जावं पावतलो. आनी वंजलान जेजू हर एका पिडेस्ता बेडता आसतना तो ताचें पयलें पाताक बोगशिता. कसलें पाताक? पाताक हें देवच आमकां कुमो करिसो ना. देव आमच्या मुखार ना. देवातान आमी पयस आसा म्हूण बरवसो सांसस आमचें व्हडलें पाताक. जेजू पेद्रूच्या सासूमाय लागीं गेलो, तिका ताणें तापांतली उठयली. जेजू हर एका पिडेस्ताक लागीं गेलो, देंवसार लागल्या लागीं गेलो, हर एकल्याक लागीं गेलो, तांच्या पाताक ताणें बोगशिलें. हर एका मुखार तांकां भिरांत आसली. देव खंय पयस आसा. देव इमॅन्युएल, देव हांगाच आसा, म्हजे मुखार तो आसा. देखून आपल्या नियाळान पापा फ्रांसीस म्हणटा हेरांक बोगसूंक सलीस. जावं दी कावन्सिलींग करतना कोणें मार्गदर्शन दिल्यार आमकां हेरांक बोगसूंक सलीस. दुस्मानाक आमी बोगशियेत, म्हज्या भावा भयणीक म्हाका बोगशियेत, पूण तुका बोगसूंक जाता तें सवाल. ती व्हडली पिडा. आमी केदाळा बोगशिता. म्हजी एक पाटली जिणी म्हणली आसा, हर एकल्याक आमची पाटली जिणी म्हणली आसा. तें गिल्ट फिलींग आमी म्हणटा अपराधी मानव भाव, वा गुन्हे आमी बगना परत्यान परत्यान येतात. हांवें कितें केलां कोण्णा कळीत ना. तें म्हज्या जिणेंत अशें घडलां कोण्णा कळीत ना.
अपराधी मानव परत्यान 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 येतात. कुमसारा वेळार जायत्याने म्हणचे आसा हांव जायते फाटी कुमसार जालां, जायते फाटी कुमसार जाल्या ह्या पथका विशयान परत्यान परत्यान येता. फादर कितें तुवें आनीकी त्या तुज्या गणिताक लागीं आनीकी तुजें राज्य संधान जावंक ना मोगाळ भाव भयणी. आमी आनीकी वेळ दिवना. तेंय गणित तुका देवान दिल्लें तुज्या जिवितान. हर एक गणितां देवान आमकां दिल्यान, हर एक मनशां देवान आमकां दिल्लीं. तूं चिंताय कितें तें म्हज्या जिवितान येना जो आसलें तें गणित, ती मनशां म्हज्या जिवितान येना जो आसलीं, येना जो आसलें. देवा कळीत आसा. देवान तुका दिल्ली जिणी, देवान तुका दिल्ली हें गणितां. त्या गणितां म्हाका तूं हांगासर आसाय. वळखून घे तीं गणितां. केदाळ तूं वळखून घेनाय तूं पता करताय. देव ना म्हूण चिंताय. देवाक तुज्या जिविताची हर एक घडी कळीत आसा. हर एक मनशां तुज्या जिवितांत आयिल्लीं कळीत आसात. वांजल म्हणटा तुज्या माथ्याचो केसले गूण देवाक कळीत आसा. देखून तुज्या जिवितांत घडलें हर एक गणित, हर एक मनशां, हर एक कितें पुराय जालां हें सगळें देवाक कळीत आसा म्हूण केदाळ तूं पात येताय आनी देवाक तूं अर्गां दिताय. थंयसर तूं गूण जाताय. तुज्या पाताक तुका बोगसाता. एखाद्या वेळा आनीकी तूं आदल्या जिन्या विशयांत वा आयच्या जिन्या विशयांत देवाक हें कळीत ना, हांव कोश्टोन आसा म्हूण आनीकी आसाय, तूं आनीकी पातकांत आसाय. तुज्या पाताक कोणें बोगसूचें तें तुवें मात तुका बोगसूचें. देखून हेरांची पातकां आमकां बोगसूंक सुलाब, म्हज्या पाताक म्हाका बोगसूंक तितलें सलीस ना. कश्टांचें. देखून जेजू हर एकल्याक ताचें पाताक पयलें ताका बोगशिता म्हळ्यार ताका तो गूण करता. काळजान म्हण ताका गूण करता, नितळ ताका करता आनी ताची जिणी देवाचीच जिणी म्हूण ताच्या मोतेक केदाळ हाडटा. ताची कुडीची पिडाय गूण जाता. देखून जॉबाच्या जिवितांत जाल्लें इतलेंच. जॉबाक केदाळा भोगलें. कितेंय जावं दी म्हज्या जिवितांत तें देवाक कळीत आसा. देवान म्हाका दिल्लें, देवान तें वेल्लें, देवाचें नांव हरशिल्लें जावं म्हूण केदाळा तो देवाक अर्गां दिता. पुराय गणितां खातीर, जिन्ये खातीर ताचें पाताक थंयसर आसना. तो एक निस्वार्थी, भक्तिवंत आनी नितीवंत मनीस जावन उरता. सांव पावलाच्या जिवितांतय तशेंच. केदाळ आपल्या जिवितांत घडिल्लें वय हांव एक पातकी आसलो पूण देवान म्हाका आपडलो. आज हांव जेजूसो जावं पावलां. जी येता तो हांव न्ही, बगर क्रिस्तूस म्हजें तें जी येता म्हूण केदाळा सांव पावलाक भोगलें. थंयसर ताचें पाताक गूण जालें. तो एक भक्तिवंत नितीवंत मनीस जावं पावलो. आनी जेजू लागीं आयिल्ले हर एक पिडेस्त देंवसार लागलेले आनी हर एक पिडेस्त जावं दी हर एकल्या जेजूंक गूण करतना तांकां नितीवंत आनी भक्तिवंत म्हूण केलें. मोगाळ भाव भयणी, ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज आमी हांगासर आयल्या. जेजू उंडो मोडून म्हाका आनी तुका दिता आनी म्हणटा घे भावा भयणी हो उंडो, हें म्हजें मांस. तुजें पाताक पयलें तूं भोगसूं दी. हें मांस तुजी आदली जिणी कितें आसा ताचें थंय राज्य संधान करून दी. हें मांस तुज्या जिवितांत तूं कितें भोगता, तुका भोगणां, सेंटिमेंटां, ती अपराधी मनोभाव, गुन्यांय भोगणां हें सगळें नितळ करून दी. तुजी पिडा शिडा आनी तुजें हर एकी देव गूण करता. गे वायनी हें म्हजें रगत, तुजे कुडींत आनी म्हजे कुडीन वाळचें रगत. कशें म्हजें रगत मनशाच्या पाताक बोगसूंक पावलें, आज तुजी जिणी हेरांच्या पाताक बोगसूंक पावोवन दी. तुज्या कुटुंबांत संतोश हाडून दी, शांती समाधान हाडून दी. देखून कशें जेजू हळ्ळ्या हळ्ळ्यांनी आनी शहरांनी वेचाक म्हणटा वसूया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, हांवें थंयसर सुवार्ता परगट करूंक जाय. म्हळ्यार आमकांय आज सुवार्ता मेळ्ळ्या. आमच्या पातका वरवीं आमी संपूर्ण गूण जातेले हांव जेजू आमकां आसा. आज आमी हेरांक बक्षिया आनी बॉक्सांनी आमची सगळी पिडा शिडा गूण करून पावतले. ही सुवार्ता आमकां लाभल्या. ही सुवार्ता घेवन आमी आज घरा वचुया. हें देणें आमचें जावं दे म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागुया. आमेन. उबे रावन बाबार्थाची उसळणी आमी करया. सत्मंतान देवा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो, आमकां मरयेंत जल्मालो, पोंच पिलाताका ताणें कर सोंसलें, ताका कुशार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सर्पदगार देव बापाच्या उजव्याक बसला,
तेंतांची आनी मेल्यांची मुनसिबी करून घेतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार आत्म्याचे मुक्साणे कुडीचे जिवनपण सुसनाचे जिवीत आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सगळां देवाची भुरगीं आनी आमी सगळां भागी कित्याक सुवार्ता प्रगट करचे ते भाग आमकां लाभला. पातकी वयतरी पिडेस्त वयतरी देव आमकां बक्षिता, देव आमकां तो सुमी जेजू गूण करता. असल्या बावार्थान जोबाच्या त्या अचल विश्वासान आमची सर्व मागणी देवाक समर्पिया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या पापसाहेब बिस्प आनी पवी सभेच्या सर मुणयेऱ्यांचेर तुजे दयेची दिश्ट घाल. तुजे राज परगटच्या मिसावान तांकां सदां नीत उर्बेस्त दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सत नीत आनी बांदवपणाच्या मौल्यांनी आडळते चलोवन लोकांच्या बरेपणा पासत वावरिशें तांकां बरें मौन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडा अनवरां नश्ट आनी बेकारपण असल्या समस्याचे सुळयेंत शिरकोन कश्टाराच्या भाव भयणींक तूं पाव. आमकां तसल्यांच्या गरजांक पावचे हातेरां कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जिवितान शेवट सांडोर बेजारायेन आनी निराशेन जियोवच्या आमच्या मदल्या भाव भयणींक उर्बेन अर्थ बरी जिणी जियोवची वाट मुक्ती करून दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताच्या व्यक्तित्वान आनी मौल्यांनी प्रेरीत जावन पृथ्वीचे मीठ जावन जियोव आमच्या तरणाट्यांक पावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा बोवरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी जेजूच्या मिसावांचो शेवट समजोवन घेवन ते पर्यंत जियोवंक आनी त्या शेवटा पासत वावरूंक आमकां उर्बेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व कसकी गरजा पासत मौनपणी आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांचो, आमच्या वडिलांचो, भुरग्यांचो, प्रायवंताचो, पिडेसांचो उगडास काडून तांच्या खातीर मागया. ह्या देव मंदिरांत आज थोडीं ल्हान भुरगीं आसात, तांकां तांच्या वडिलांक, सर्व वडिलांक देव राखोवन दी आनी सांबाळून दी म्हणून मागया. हें दैवीक रितीर मंदीर काकुळतीन बरोवन दी आनी देवाची मजत आमकां सर्वांक लाभोवन दी म्हणून मागया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलें आनी सुमयान पाताक बगसून पिडा गूण करून सबारांक संपूर्ण भलायकी दिली आनी ती संपूर्ण बरी भलायकी आमच्या जिवितान कुडीची तशेंच आत्म्याची तूं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. तुझी हुजरी आयल्या बापा कानी गो घेऊन निशाणी ही मोगाची त्यो भक्तीन हाडून मोगान तुका अर्पूंक आयल्या सर्वा मेळोन चाराय कोशी ताबून येवून आमच्या बापा हे सर तुका ओपून दिता हातान तुझ्या आत्मीक कांते दित आमकां हेच्या जिवीत आत्म्याक आमच्या बापा हे सर तुका ओपून दिता हातान तुझ्या आत्मीक कांते दित आमकां मेळच्या जिवीत
सोम्याचे जेवण मोर्तेशी सासोवे अमृत केले आताय सेवताव सोम्याचे ते जेवण मोगाचे आमच्या क्रिस्ती एकवटाचे उंडवाय उगडा सट्टा जेवण सोम्याचे जेवण मोर्तेशी सासोवे अमृत केले आताय सेवताव सोम्याचे ते जेवण मोगाचे आमच्या क्रिस्ती एकवटाचे म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या आदरणीय बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेट्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर म्हणून घेऊ सर पदवेदार आनी दयाळ बापा क्रिस्ती भावार्थाच्या उजवाडान आत्म्याची नितळकाय आमकां गरजेची म्हूण आमी वळखात आनी ह्या बलिदाना वरवीं तुंच आमचे आत्मे नितळ निर्मळ कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमीन ती सर्वेस्परातय भुबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो मोगान आमी ताचें मरण समरमताव जिवया भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडताव तीर बरवर्शान ताच्या महिमेवंत येणयाक अत्रेकताव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव पवित्र बारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बाबा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थास गुट परगटुया
तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उद्दास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनू वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पयस सभेचो उगडास काडे. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पेत्र पावल आमच्या गोळी बापा, सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची एकाकूत करे तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळेक मुखामळ फळो फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण मागता. आमकां मुळे देवाचे माय सांगती सांज तिसो पोती भगवंत दमदत सांत फ्रांसांस क्लारा आनी तुका मांडवल्या सगळ्या भक्तां बराबर शास्त्राच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां बगसूंचो आनी आमकां गूण करचो देव ताच्या उतराचेर पातयेवन देवा लागीं आमी सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान एकटेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका पाठोवया. देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती.
ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. खंयसर वचूं हांव सोदून करो मैपार, तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उद्दार. खंयसर वचूं हांव सोदून करो मैपार, तोच इश्ट म्हजो सोमिया, तुजो मोग म्हजो तुजो. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. खंयसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी, तोच पयस म्हजो सोमिया, गूण कर म्हाका वेगी. खंयसर वचूं हांव सोदून करें जिवीत, तोच इश्ट आनी जीवनपण, म्हाका पाय सर्गाक शादी. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी घेतला, त्याच तुज्या पुताचे जिवे सांदे आमी सदांच जायशें कर. हे आमी मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजूचे नवे. हे वर्स सांजुजेक समर्पिल्लें, देखून सांजुजेक एक प्रती एक मागणें मंगळो दीस जावन आमकां आमी सगळ्यांनी मागूंक जाय म्हणली एक विनंती आयल्या, देखून सांजुजेक मागणें आमी करचें. सांगाता आमी म्हणया. नमान सुडवंदराच्या राखण्या,
बगेवून अंकवार मुरयेच्या पदी देवान आपल्या एकल्यास पुताक तुजे तबेन दिलो मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो बगेवून जुजे तूं आमकां भंय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय आमकां कुरपा काकुळट आनी दैर जोडून दी आनी हरेका वायटांत थावन आमकां राख आमेन. सर पिडेशिडेंतलें प्रत्येक जावन कोरोनाच्या कर्गांतलें देव आमकां राखून दी हो संवसार राखून दी म्हणून मागून आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुटलेल्या मुक्षितां तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुजे कशीचें जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाबयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तशेंच आनी सदां सदा आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाची वडका. मुंड्याचेर आतां आशिर्वाद आज सुमार ल्हान भुरगीं आसात ल्हाना भुरग्यांनी आवय संगता मुखार हांगासर येवचें. भुरग्यां खातीर एक प्रत्येक मागणें. मोगाच्यान आमचे सगळे हात वयर करुया आशिर्वादां बरयले हात ह्या वेळा ह्या नेणट्या भुरग्यांक वर्त्या तरान जेजून मागून ह्या भुरग्यां थंय जायती बरी वाडवळ जावच्याक तांकां जाय जाल्यार जाणवाई बुदोवन काय गिन्यान वाडच्याक आनी सदांच्या जिवितांत जाय जाल्यार बरेंपण आपणाक बरो फुडार मेळोवंक सगळे वर्ते ससाय जचो जेजू तांकां पाव करून दी. जेजूक आपुरबाय तरान मोगांत लागिल्लीं भुरगीं जेजू म्हणटा नेणट्या भुरग्यांक म्हजे लागीं येवंक सोडात आनी तांचें दायज जेजू देवाचें जावन आसा आनी तेच जेच्या वर्त्या कोपांत तीं भुरगीं वाडोवन दी. ह्या भुरग्यां थंय जायतें बरेंपण जावन दी. वायट पिड्याचे कसलेय वायट सक्तीचो प्रभाव तांचेर पडनातल्या बरी देव तांकां राखून व्हरून दी आनी सम्या जेजूच्या नांवान ह्या भुरग्यांक वर्त्या तरान आशिर्वादीत करता आसतना हांगा आमी सेवकेच्या उण्याचे सयत जसो जेजू आशिर्वाद घालूं दी. आमी सर्वांक जाय जाल्यार बरी भलायकी दिवच्याक तेजेच्या वर्त्या मोगान आमी बरोवन ह्या भुरग्यांचेर आनी उण्याचेर आशिर्वाद घालूंक विनंती करता. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.